ह्या जाग्याचेर हो बेश्टो धाबो आसा की हांव जेन्ना ह्या जाग्याचेर अशें म्हणटा की तुजें बरें जावं तुजें वायट जावं नाका बरें जावं म्हणून हांव बांदता. तेन्ना कितें जाता अशें बांदलें न्हू ही आतां हो बांदलें न्हू ही गाठ ओके ही गाठ हो गाठ मारता पळय कित्याक तुजें चेडो बसता. ही गाठ कितें जाता ही गाठ मारली न्हू आतां आनीक मारली ओके एका चलो मेळना बसोंक मेळना तो भुरगो थिंगाच उठतलो ताका ताका एक पिळा सापडटली आनी ती पिळा ताका व्हडलो जावन घेवन दिवची ना. असले जाग्याचे असले जाग्याचे गाठ बांदूंक जायना. तेजेच बरें कितें कर एक चांदीचे दोरी कर चांदीची सिल्वर पांय घाल दोरीन कांय जायना. कितें जाता हो भुरगो बरो ना जाता तो जेयना सारको तेजे भितर दुयेंस जाता ताका सदांच जोर आसता सदांच प्रॉब्लेम आसता ताका. कित्याक आमकां समजना तें कितें केलां तेच्या पांयाक आमकां दिसता दोरी बांदला म्हणून. ती दोरी कितें करता मागीर केन्ना केन्ना तो भुरगो पयलीं तो शिकता तेन्ना ताका धांवूंक मेळना मागीर. आतां एका धांवूंक मेळचो ना ती कांय दवरला न्हू तेका. तशेंच एक शक्ती आसता जी ताका बांदूंक जाय. कांय धागे बरें कागदाची घाल घालतले काय सांगीची घाल तेजे गोमतेन सांगीची घाल तूं एका आवय म्हणून घालून सोड तुजो आशिर्वाद तेका तो व्हरलो आनी व्हरता आशिर्वाद ते बरें. भुरगीं चड आयज जायते भुरग्यांक पळयला असले धाग्याक लागून दुयेंस पडटा भुरगीं. कांय धागे बरें एका सायडीक एका सायडीक कानार आयकोंक ना मातशें लाय ताका एका सायडीक तेच्या कानान बरें ना एक सायडीचो धाडटा तो दुसऱ्या सायडीचो बारीक धाडटा. नांव कितें